पोले वाठारांत आशिल्ले हे दोन स्पीड ब्रेकर्स खंय लोकांक खातीर धोकादायक थारताले। हांगासरल्यान प्रवास करतना लोकांक बरेच त्रास जाताले आनी हाचीच बातमी इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान हायलायट केल्ली। ज्या उपरांत ह्या घटनेची दखल घेत हे स्पीड ब्रेकर्स ह्या वाठारांतल्यान काडले गेले। आमी आज आहात पोळे ह्या गांवांत, जेचे आमी तुगेलो लास्ट टायम रिपोर्ट केल्लो की हिंगा इलिगली स्पीड ब्रेकर्स घाल्ले आनी ते काडचे म्हणटे बेगोबेग। नंतर त्याच दिसा ताका हांवें जेईक कॉल केलो, ती म्हाका कॉन्ट्रॅक्टराचो नंबर दी आनी हांव तेजेर आहा तो तुगेलो काडना जाल्यार हांव तेजेर कंप्लेन लॉन्च करता म्हणटा। नंतर आयज ताका परत मॉर्निंग कॉल केलो, कितें अजून पर्यंत काडला, आतां तेजेर हांव कंप्लेन लॉन्च करतलो। कित्याक कायद्यानुसार तुगेलो हिंगा हायवेचेर कोणाच्यान ब्लॉक करूंक जायना, ऑब्स्ट्रॅकल्स हाडपाक जायना, कांय करूंक जायना। तरी आसतना इतले दीस जाले, लोकांक त्रास केले आनी लोकांनी त्रास भोगलेय बीन। पूण तांकां सांगलें ह्या दिसा तुगेलो आयची एक दीस दिता, तेजे नंतर करपा दिवपाना म्हणटा। तेमी बेगोबेग हे सगळे स्पीड ब्रेकर काडले। तशेंच आतां तुमी पळोवंक शकता की हे सायडीच्यान आमची रेजिडेन्शियल एरिया गांव आसा, ह्या सायडीच्यान गांव आहा, ते सायडीच्यान तुगेलो गांव आहा। आतां ह्या लोकांनी तुगेलो कित्याक हो त्रास भोगचो? आयज पर्यंत म्हाका दिसता तुगेल्या मोल्या गांवांत, तुगेल्या पेडण्या खंयच अशी गेट ना की 5 किलोमिटर आयल्यान। ह्याच अधिकाऱ्यांक म्हाका तांकां प्रश्न करपाक जाय, तुमच्या माध्यमांतल्यान मागताय बीन तुमी। म्हाका खबर आहा हिंगा तुमी कॉस्ट खूब हें केल्लो आहा, पयसो घातलो आहा सरकारान, पूण हो गांवच्या लोकांक त्रास जावचे म्हूण हांव तुमचे कडेन मागताय बेगोबेग तुमी खंय शिफ्ट करचें। जेणे करून पळय आतां तुमी होय पळोवपाक शकता, तुगेलो सर्वीस रोड तुगेलो हिंगा कांय ना, 2 लेन सारकी ना, नॅरो रोड आहा। जाल्यार तुमी एक फिजिबल नासतना कित्याक करूंक जाय? तुमी आतां पोळ्यां गेट आहा पळय, पोळ्यां गेटी तुमी पळयल्लें आहा, थंय तुगे सेक्युरिटी ना, कांय ना, थंय स्पीड ब्रेकर ना, कांयच ना, रमलर्स ना, थंय गाडी जाय तशी येता वयता। म्हणजे ज्या जाग्यार जाय थंय तुमी व्हरात। ह्या गांवांक तुमी हिंगाच्यान काडा, लोकांक हिंगा त्रास जावंक दिनाका। कित्याक हिंगा आमची आतां एक फेमस तुगेल्या नेचर्स हार्मोनी म्हूण तुगेलें एक रिजॉर्टी आसा, थंय बीन तुगेल्या गांवच्या लोकांक लग्न जाता, सगळीं जाता, तें तुगेलें जावप कशें? तें तुगेलें हिंगा समज ब्लॉक पडलें लोकांनी वचप खंय? तुमचें एक प्रोविजन ना, कांय ना। खंयची हेजेन चिंतोन तुमी हें केलें काय? हांव सरकारान परत एक अपील करता, आमकां तुमी एक न्याय दिया, आमकां लोकांक हिंगा त्रास करपाक नाका, लोक हिंगा जगता बरें करून जगों दिया, हिंगा त्रास करनाका, इतलेंच। हांव इन गोवाक देव बरें करूं म्हणटा की तुमच्या माध्यमांतल्यान आयज न्याय दिवपाक लोकांक आमकां बऱ्याक पडटा की आमी समज प्रयत्न खंय तरी काडटा जाल्यार इन गोवा माध्यमांतल्यान आख्खे जगभर तर पळय लोक पळयता आनी आमकां हो प्रतिसाद मेळटा, ऑथॉरिटी एक्ट करता आनी तांकां परत खंय तरी एक भिरांता, खंय तरी एक रिपोर्टर येतले, परत हायलायट जातलो आनी हो तांकां त्रास जातलो। काणकोण तालुक्याच्या शेळी म्हणटा ती हांगा PWD आनी सरकारान एक जण गोंयान ज्यो गाडी येतात तांचे डॉक्युमेंट चेक करपा खातीर बिस्तरी बसयल्ली आनी हांगा स्पीड ब्रेकर घाल्ले आनी ह्या स्पीड ब्रेकराचेर मोठ्या प्रमाणात लोकांक त्रास जालो। आनी मागीर भितरल्यान मेळिल्ल्या म्हायतीनुसार हे खंय इलिगली घाल्ले आनी जेन्ना बोवाळ जायनाका आनी इन गोवाचे न्यूज तरी हे रोखड्या कडेन काडले गेले। आयज कोणी जर इलिगली घर बांदता किंवा इलिगली खंयचो धंदो करता जाल्यार ऑथॉरिटी धांवत येता आनी काय कितें स्टॉप करता। जाल्यार येदे व्हडल्या हायवेचेर इलिगली काम चलतालें आनी हांकां कोणेच जालना। जेन्ना शुभम कोबरपंत हाणें हांगा आवाज मिडिया मार्फत उठयलो, ताणें तर अकस्मात स्पीड ब्रेकर गायब जाल्ले, ताका लागून लोकांनी समाधान व्यक्त केलें आनी त्याच बरोबर शुभम कोबरपंत आनी इन गोवाकूय थँक्यू म्हणलां, कारण हें इलिगली चल्लां खंय वयर काडलें म्हूण। त्याच बरोबर आतां हें घालपाचो आनी काडपाचो खर्च कोणी केला हें बी पळोवपाची गरज आसा। काय सरकाराच्या पयशांतूच म्हणल्यार पब्लिकेन टॅक्स भरला, ह्या पयशांतल्यान जालां काय कितें हें पळोवपाची गरज आसा। कारण आयज पब्लीक टॅक्स भरता आनी ऑथॉरिटी आपल्याक जाय तें करता आनी इलिगली म्हूण मोडटा जाल्यार हाजो खर्च कोण भरता हें बी लोकांक कळपाची खूब गरज आसा, अशें आतां लोक उलोवपाक लागल्यात। इन गोवा खातीर प्रभू गांवकार, काणकोण।